मिस्टर वॉटसन, कम हियर, आय वॉन्ट टू सी यू. 18 मार्च 1876 ह्या दिसा जगाच्या इतिहासान अमर जाल्लें हें वाक्य आसा. हाचें कारण महान शास्त्रज्ञ अलेक्झांडर ग्रॅम बेल हांणी शोध लायिल्ल्या टेलिफोन यंत्रावेल्यान ताणें आपलो साथीदार थॉमस वॉटसन हाचे बरोबर केल्लो हो पयलो संवाद आसा. ताणें शोध लायिल्ल्या टेलिफोन यंत्राची चांचणी घेवपाक एका वाटेन उलयल्लें आनी दुसऱ्या वाटेन आयकूंक गेल्लें हें पयलें वाक्य आसा. 1882 सालान टेलिफोन भारतांत आयलो. आयच्या टेलिफोनाची गरज ही रस्तो, लायट हाच्या इतकीच गरजेची आसा. तशेंच उद्योग धंद्याकूय खूब गरजेचें आसा. ल्हानपणान चडशीं भुरगीं पत्राचे 2 डबे घेवन ताका सरी जोडून एका डब्यांतल्यान उलोवन दुसऱ्या डब्यान आयकोपाचे खेळ आमी खेळिल्ले आसतलेच. ताचें तंत्र आनी दूरदर्शनाचें तंत्र एकसारकें आसा. ताचें तंत्र आनी टेलिफोन हेंचें तंत्र एक सारकेंच आसा. जायत्या जाणांच्या हातान आमकां स्मार्टफोन दिश्टी पडटा. ह्या संवादाच्या मळार जायतें संशोधन जाल्लें दिश्टी पडटा. नवीं नवीं यंत्रां तयार जातात. आयच्या डिजिटल युगांत ह्या शोधाचो मोठो गाजावाजा जायत आसा. पूण टेलिफोनचो शोध लावपी ग्रॅम बेल ह्या शास्त्रज्ञाचे जिवितांत जायते चड उतार आयले. ह्या मनशाचो जिविताचो प्रवास रंजक तितलोच आंगार कांटो हाडपी. आवयक कानाचो त्रास, 2 भावांक पुलमावाच्या दुयेंसान मरण आयिल्लें, बायलेक आयकूंक येनाशिल्लें. ताका 2 चले आनी 2 चलयो आशिल्ल्यो, पूण तातूंतल्या 2 भुरग्यांक अचकेत मरण आयिल्लें. इतलें भयाण जगणें सोंसून सुद्दां तो मानसीक रित्या खचलो ना. ताणें आपल्याल्या अफाट गिन्यानाच्या, कल्पनेच्या आनी कश्ट करपाच्या फाटभुंयेर जगांतल्या 2 टोकांचेर आवाजाच्या माध्यमांतल्यान जोडपाच्या यंत्राचो शोध लायलो. त्या खातीर आयज आमी सहज जगाच्या खाची कोनशान उलोवंक शकतात. कांय तेंपार एका देशांतल्यान दुसऱ्या देशांतल्या मनशा कडेन संपर्क करतलो जाल्यार पत्रा शिवाय पर्याय नाशिल्लो. ह्या पत्रावेल्यान जावपी संवादाक खूब कळाव लागतालो. पुराण काळा पासून मनीस धुंवर ना जाल्यार उज्याच्या मत्तीन सांकेतीक संदेश दिवपाची परंपराच नवीन विद्युत तंत्रज्ञानाच्या आदारान दूरसंदेशवहनाच्या कामाक मदत जावपाक लागली. फुडें मनशान हाचेर मात करपाक टेलिग्राम सेवा सुरू केली आनी संदेशरुपी उतरां कांय खिणाक एका टोका कडच्यान दुसऱ्या टोका कडेन वचपाक लागलीं. त्या खातीर एकामेका कडेन संवाद करपाक आनीकय सोंपें जालें. कालांतरान दूरध्वनी यंत्राचो शोध लागिल्ल्यान मनशा मदलो शब्दरुपी संवाद हो टेलिफोनच्या माध्यमांतल्यान जिवीत जालो. आज टेलिफोन सेवेचो इतको विस्तार जाला की देशांतल्या खंयच्याय गांवांतल्या मनशां कडेन आमी उलोवंक शकतात. कांय खिणान आमी जगांतल्या खंयच्याय देशांत आमची मेसेज धाडूंक शकतात. महाभारतांत धृतराष्ट्राक युद्धावयल्यो खबरो सांगपाक संजय आशिल्लो, तर आज मनशा कडेन टेलिफोन आनी मोबायल आसा. बारीक मोठ्यो सगल्यो गजाली कांय खिणाक एका जाग्या वयल्यान दुसऱ्या जाग्यार रोखडेच पावतात. टेलिफोन सारक्या यंत्रान परत उलोवंक मेळिल्ल्यान दिसपट्टे वेव्हार झपाट्यान जावपाक हातभार लागलो. गेल्या 10-15 वर्सांच्या काळान संपर्क यंत्रणाचो वाठार चलत्या फिरत्या मोबायल आनी इंटरनेट हांणी घेतल्यान प्रचंड वेगान जगभरान केन्नाय संवाद करूंक सोंपें जालां. त्या खातीर उदरगतीचो वेग वाडला. मोबायला खातीर उलोवप सहज शक्य जालां आनी इंटरनेटा खातीर सगळे प्रकारचे डॉक्युमेंट एका कडच्यान दुसरे कडेन एका खिणान धाडप सोंपें जालां. ह्या चमत्कारीक संवाद साधना खातीर कौटुंबीक, कार्यालयीन आनी एकूण भौशीक वेव्हार करपाक सोंपो जाला. संपर्क यंत्रणेन झपाट्यान केल्ली उदरगत अजाप करपा सारकी आसा. आयज आमी मोबायल सेट जणू आमच्या आंगाचोच एक भाग आशिल्ल्या भशेन वापरतात. तातूंतल्यान आयकप आनी उलोवप हाच्या जोडीक आनीकय बरेंच कितें आमी करीत आसतात. पूण ह्या शोधाक लागून मनीस जिणेचें जीवन सुखी जालां खरें, तरी तो समाधानी नाशिल्लो. ह्या यंत्रा वरवीं फकत आयकून संवाद करपाच्या परस हेंच संभाशण दृकश्राव्य पद्दतीन मेळ्ळें जाल्यार बरें जातलें असो तो विचार करूंक लागलो आनी ताणें त्या दिकेन प्रयोग करपाक सुरवात केली. आनी कांय दिसांनीच ताणें संपर्क यंत्रणा जिवीत करपाचो हो नवो शोध यशस्वी केलो. जो नवो तंत्राविष्कार म्हळ्यार आयची व्हिडिओ संभाशण प्रणाली. ह्या संभाशण प्रणाली वरवीं एक मनीस आपल्या कंप्युटर वेल्यान थेट दुसऱ्या देशांतल्या मनशा बरोबर दृकश्राव्य पद्दतीन संवाद करूंक शकता. ही भासाभास थेट दृकश्राव्य पद्दतीन आशिल्ल्यान वेळ आनी पयसो वाचता. त्याच बरोबर प्रत्यक्ष भेटीचोय आनंद मेळटा. कॉर्पोरेट जगांतले खुबशे वेव्हार बेगीन जावपाक मदत जाल्या. ही व्हिडिओ संभाशण प्रणाली भारतीय कॉर्पोरेट जगांतल्या दृश्टीन खूब म्हत्वाची आसा. सद्याची ही व्हिडिओ संभाशण प्रणाली
म्हारग आसली तरी ती कॉर्पोरेट जगान वावुरपी मनशाक सहज परवडपा सारकी आसा. जशें जग बदलता तशें तंत्राविष्कार बदलत आसतलो आनी तो बदलप साहजीक आसा. आयचें युग हें कॉर्पोरेट युग आशिल्ल्यान देशान डिजिटल इंडिया, मेक इन इंडिया हाचें वारें व्हांवता. एकामेका बरोबर भासाभास करपाची आनी संभाशण करपाचो वाठार तितको व्यापक आसपाचो गरज आसा आनी ही गरज ह्या व्हिडिओ कॉन्फरन्सा खातीर पुराय जाल्या. भासाभास करप हें मनशाच्या जिणेचें एक अंग आसा. भासाभास केल्या शिवाय मनशाचो वेव्हार पुराय जावंक शकना. दिसाळीं टेलिफोन आनी मोबायल ही माध्यमांची खरी क्रांती जावन आसा आनी तातूंत भर पडल्या ती इंटरनेटाची. 21व्या शेतकांत 4 म्हत्वाच्या माध्यमांनी आयचें जग झपाटून उडयलां. तीं माध्यमां म्हणल्यार व्हॉट्सअप, फेसबूक, ट्विटर आनी इंस्टाग्राम. कांय तेंपार ईमेल हें एकूच साधन आशिल्लें. आयजय आसा, पूण व्हॉट्सअप, फेसबूक, ट्विटर आनी इंस्टाग्राम वेल्यान कांय खिणाकूच दुसऱ्या जगांतल्या मनशां कडेन जोडलो वता. आयज जगान खंयची घडणूक घडूं त्या घडणुकीचें पयलें अपडेट व्हॉट्सअप, फेसबूक, ट्विटर आनी इंस्टाग्रामचेर आमकां पळोवंक मेळटा आनी ते उपरांत दिसाळीं आनी बातम्याक आमकां वाचूंक आनी आयकूंक मेळटा. खंयचेंय तंत्रज्ञान बरें आसता, पूण ताचो बरो कामा खातीर उपेग केलो तर तें बरें जाता आनी वायट कामा खातीर केलो तर तें घातक जावपाक शकता. जण एका बऱ्या गोश्टी बरोबर वायट गोश्टी येताच, त्या खातीर सोशल मिडियाचो योग्य उपयोग करप गरजेचें आसा. ह्या सोशल मिडिया वेल्यान बऱ्यो घडणुको शेअरिंग करपाची गरज आसा. फेसबूक सारक्या माध्यमांतल्यान जग व्हर्च्युअली आनी प्रत्यक्षांत लागीं आयलां. कला सादर करप आनी आपणाले विचार लोकां समकार मांडपाची ही मुखेल विचारमाची म्हळ्यार फेसबूक. कारण हजारीन लोकां बरोबर एकाच वेळा तुमी व्हर्च्युअली भासाभास करूंक शकतात. व्हॉट्सअप, ट्विटर आनी इंस्टाग्राम सुद्दां हीच भुमिका बजयतात. जगांतले सगळे सेलिब्रिटी आनी राजकीय फुडारी आयज ट्विटरचो सर्रास उपेग करतना दिसतात आनी इंस्टाग्रामाचेर सुद्दां आपल्या आवडीचो फोटो घालपाक विसरनात. देशाचो पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हाणें जानेवारीच्या पयल्या आठवड्यान टॅक्नॉलॉजी व्हिजन 2035 ह्याच्या फाटली भुमिका स्पश्ट करपी एक डॉक्युमेंट उजवाडान हाडलो. हाची कारवाय डिजिटल इंडिया आनी मेक इन इंडिया ह्या अनुशंगान राबयतले अशें ताणें जाहीर केलां. ह्या डॉक्युमेंटान मुखेल 12 विंगड क्षेत्रांचेर लक्ष दवरून काम करतले अशें ताणें सांगलां. मनशाच्या जिणेंत जगाचें मुखामळ बदलपाच्या ह्या माध्यमांनी खरें तर संवाद करप सोंपें केलां, पूण त्याच बरोबर प्रत्यक्ष भासाभाशेची पोकळी निर्माण जाल्या. व्हॉट्सअप, फेसबूक, ट्विटर आनी इंस्टाग्राम ही सगळीं यंत्रणां आयच्या घडयेची गरज आसा ह्या बद्दल कोणाचेंच दोट्टी मत ना. तरीकूय प्रत्यक्ष भेटीन एकमेकां सामकार बसून उलोवप हाचें सारकें सूख जगान दुसरें ना. ह्या यंत्राक लागून 7 समुद्रा पयसलो मनीस लागीं आयलो, पूण लागींचो मनीस मात पयस जालो. शेवटा तुमकां एक नमळायेची विनवणी करीन दिसता, ह्या व्हर्च्युअल जगान जरूर कनेक्ट रावात, पूण खऱ्या जिणेंतल्यान लॉग आवट मात जायनाकात.